हॅलो, गुड मॉर्निंग गायस. कशी आहे तुम्ही सगळीं? बरी आहे. आज म्हगेलो निमाणो ब्रेकफास्ट गोंया आनी म्हगेल्या घरा आनी म्हगेले फॅमिली बारा. आज निमाणो ही चाव, कॉफी मिक्स, भाकरी, चीज. ह्यो भाकरी आनी पोतून मेळनाय. ह्यो 6 म्हयन्यान मागीर पोतून खावपाच्यो गोंयेन. ह्यो बोटीच्यो भाकरी मेळपा नाय. कुंडिया भाकरी ह्यो लास्ट खावपा हिंगा. हाय देवा, बरें दीस ना. आज लास्ट दीस न्हू. वयता रे मागीर हांकां 6 म्हयन्यान येतलो. तुमी बोरींग राव रे. ओके, मागीर मेळ्या. मागीर विडियो घातलो हांव थिंगसो. विडियो घातलो हांव बिना काय सगळीं. ओके, हिंगायचो गोंयचोय विडियो घातलो आनी बोटी वयलोय विडियो घातलो. ओके, तुमी बोरींग राव रे. म्हजे पासत मागाय. हांवूय तुजे पासत सगळ्यां पासत मागतलो. जगणा काय बरी भाशेन भोंवाय. आयकलां? आज निमाणे म्हगे फॅमिली पासत रावता आनी मागीर वयता बोटीचे. ती गेली इस्कला गेली. आतां कितें हांवें आतां हिंग वचपाचो. ऑप्शन वचपाचो ऑप्शन वचोन मागीर डॉक्युमेंट्स कलेक्ट करून मागीर रातीको मागीर फ्लायट मागीर आं मागीर चल मागीर बोरींग कोन आं बोरींग रावय मागीर. ओके चल बोरींग कोन. ओके बाय. चाव पिता. ओके आनीक म्हाका हें जाय काय तांत जाय काय हें कोण हाडलां म्हाका भाकरी. हांव चीज घालून हाडला. हें शुअर वास येता. वास येता हें शुअर. तां तें भांचिलां कळना तिका. चाव पिल ना. आतां पिल ना. पिल ना तें आतां पितोलें. चाव घेवन येतोलें. शुअर हें शुअर. तें तांत भाजिल ना. शुअर दिसत म्हाका. पण ना येना हुशान चाव पिवपाक. चाव पिल तूं? आं हुशान मुगे जाली. चाव पीन जाली. चाव पीन जाल म्हणटरी म्हाका सांगता तांत भाजीच काय केसो उडयतलें तुजें तांत भाजी. म्हाका सांग आतां तांत भाजी हें शिवर हें तांत भाजी ना. चोय ना दाखय ना जाल्यार हें तांत जाण यो गो. राव राव तेका तुका तुमी दाखोवपा राव. चोय राव मातशें राव. चोय हें नाडान तांत भाजी. तुका सांगलो कितें. यो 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 मॅडम यो मॅडम यो. चोयला चाव पिलो तूं? म्हाका सांगता मुगो व्हडलें राव. काय ना हें कितें गो. चोय चय चीज रोल मार कित्याक. आनी चय कितें घायलें तें. आं तुका हें चलना हें चलो ना. तूं पिल म्हणटरी चल. हां शन आज लास्ट डे. हें लास्ट या बिस्तें झगडी करता म्हाका. आसता आसता पोट भरलें ना. आतां पोट भरलें आसता आसता हा क्यों. ओके ओके नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम. तशें कोता बायलो दिल ना आसतना हाताय गोवा. कितें कोलें म्हणटा हात एकूच आसली. हें म्हाका तूं पयलीं दिवपा ना तेजे. तुका हें जालो मरे चीज घायला सांजी घालचें म्हूण नाका खंय मागीर मुगे चलचें तूं तेजे. येता खंय पिलां घालूं वयता लव बट तुला आमी ब्रेकफास्ट कोताय. हा ओके मागीर जालो ब्रेकफास्ट. हें एकलें आहा जालें. पॅकिंगा वयता मागीर. पॅकिंग आनी हांव करपाचें. आतां मातशें थोडें घातां. थोडें काल सामान हाडलें. थंय कोण बोटीचे कोण न्यू वयताय न्हू तेंकां सांगता बाबा. मे मरे मे मे टॉक्स जाय तोराय आं कळ्ळें. उदकाचें बी मागीर वास येता कळ्ळें. काय तें मातशें वराय मरे मे वराय. आनी हय मे म्हणटा मेन. आनी तुमगेलें कितें म्हणटाय तें भितर कितें घालपा आहा चोय. सकाळ बी घालपा आहा तें मातशें चडू वर रे. कितें जाता लॉन्ड्री बीन चोय एकू मागीर एक विकान देखून तुज्यान बरें एक आनी एक लॉन्ड्री बॅग वर कळ्ळें न्हू. सो दटी आहा तें तितून घालपाचें आनी तें मागीर डायरेक्ट मागीर तें सोमनान देखून धुवपा जाता रो. ओके थिंग माय पांय येवपा ना धुवपा. पयलीं सांगता सगळें आमी करूं पडटा. हे बोटीचें सगळें आमी करूं पडटा. आनी मागीर वयता तितूंत मागीर ट्रेनींग ब्रेनींग आसताय. कळ्ळें तुका 3 दीस तरी एक 15 दीस एडजस्ट जावपा वयताय. आनी कोण न्यू वयताय चोय न्यू सारकें फ्रेश वयताय चोय. मायंड ऑलरेडी सेट करून वसाय. थिंग वचोन मागीर सगळें रोटाय. ओके जायना बरें काम जायना बरें. हें जायना जाता सगळें जाता. मातशें मायंड अशें करून आतां कोणाक गोंयकार आहा म्हणटा तेंकां उलोवया कळटा ना. तेंकां मातशें फ्रेंडशीप मारय तेदोन मायंड चेंज जातलें. आतां तूं पयलें वयताय न्हू घरांत. तूं पयलें भायस वताय तें कितें जाता मायंड हें जाता सगळें उडगास येता. होम सीक म्हणटा तेका होम सीक कळ्ळें तुका. सो कितें करे मातशें फ्रेंडशीप मारय. मातशें बोट भोंवाय भोंवय मॅटिंगा भोंवाय कळ्ळें. मातशें मायंड मातशें फ्रेश करय. राती कडेन डोजार करय आनी न्हिदाय. हांव केलां
देवा मातशें मुखार हाडाय तिंगा ओके आं केन्ना तेस मेळटा जाल्यार तेस कोताय आमी कोताय बोटीची आमी सगळे एकठांय जाता आनी कोताय विचार ना जाल्यार आयडा भुरग्यांकूय विचार ना कोण जाय जाण भुरगीं म्हणजे कॅबिनां जाल्यार जाय जाय येता आनी तेस कोताय आमी मेण एकठांय जाता आं आनी हें आतां वयता पॅकींग थोडें वल रे बाबा थोडें वल पॅकींगचे हिंगा कोता मागीर जाल्लें ना आजून तेंगे जालें ना म्हणजे आख्या सेटअप हिंगा आहा हेचें जाल्लें ना हेचें हिंगा मालो आहा हेचें आनी आनी जालो आतां वचपा आनी पॅकींग करपाचें मागीर चल बरें मागीर मातशें पॅकींग करता ओके चल मागीर मेळ्या मागीर ओके गायज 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 आतां येयलो ऑप्शन सून हाडले डॉक्युमेंट्स बी हाडले तें अरे येयलें मरे हेचें हें घेवन येयलां हाचें मोनिका तेंक घेवन तेंक हाडून गेल्ले बाबा आनी बाय हय तेंक हें थिंग वसो मातशें हाडूं वसो पडटा इस्कला अरे तो पेटा आहा थिंगा हांव आतां आतां येयला हांवूय आतां भितर चला दिसती पडटाय दिसती पडटाय ते पेट्या घेवन हांचे अरे पेट्या घेवन कितको ताय रे कितको ताय एशाडे काय एशाडे अरे इंग दाखय दाखय इंग दाखय पेट्या दाखय पेट्या दाखय रे पेट्रो या रे आ ओ चो पपी मुतिलो मुतिलो आवय मॅडम येयली इथे आवय मॅडम येयली गो येयली मोगिता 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 डप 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 वाईटी घे वाईटी ए वाईटी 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 घे झालं ते गेले झाले पेकोल ते गेले आता फुल पेकोला पेकोल ते गेलो तेक नाव दिलं मी वाईटी मग वाईटी कोणा जाय जाल्यार बेगीन सांगा एक फोन नंबर घालाय कमेंटाचे बेगीन नाजाचो एक नाल्या आनी कोण मागिला बेगीन मागाय तो युट्यूबाचे फेमसूय आहा आं बेगीन सांगाय ते मागीर मोनिका मागीर कॉन्टेक्ट केल्या पुरो आं वयल्या पुरो तेका मागीर कोणा जाय जाल्यार बरो सारको पेटो आं चेडो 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 थंयच्यान सांगिलाय तेंकां कोणा जाय जाल्यार हराय म्हूण सगळें पेकयलें तेगेलें कळ्ळें तेका मातशें तो पावडर हाडून घायल्या पुरो ओके चिमूच माया पयला कितें जालें कितें जालें कितें जालें आं मीस कर रात आं कितें जालें रे कितें जालें कितें जालें कितें जालें कितें जालें जालो तो आतां बरें जालो बरें जालो आं बरें जालें मरे तूं आं चल मागीर मेळ म्हणजे उदर बांद दिसको बांद न्ही जा रे ओके आतांचेर येयला आतांचेर येयला मॅरिस्टाना व्हरोन येयला मॅरिस्टाना आतां जालें हें लास्ट मागीर आनी मोनिका हाडो तेंकां हांव आनी मागीर येवपा ना हय ती सगळीं पेरंट्स येयलो हांवें व्हरोन येयलो हय मातशें ती मातशें वत माता येतीस मातशें वत माता हिंगा तेका ना सावडेकू रावला मॅरिस्टाना हें जालो ना येवपाची बस तेगेली आतां मातशें देड जालो देडा येत तेगेली आज मागीर लेट येता दाखयता हांव येयलें म्हणजे दाखयता मागीर ओके ओवर रोड थंय गेलो ओवर रोड खंय वयता जाणटो ओवर रोड थंय सार खंय वयता मोबर वयता आखो रोड थंय आखो वय सायडीन ती ब्रीज क्रॉस करूंक पडटा ब्रीज क्रॉस करूंक पडटा हांवें सायसा बरें दिसता हांवें थिंगा थंय पुलाचे म्हूण बसपा न्हू बिजनेस चोवपाचे मागीर वचपाचें थंय वचपा मागीर येयलो ना मॅरिशन येयलो ना येतलो येतलो गरमी आहा न्हू कितें गरमी आहा न्हू गोंयान न्हू आतां तांकां स्टार्ट जालें पूण सकाळीं शी आतां सारकें हय दोव पडा दोव पडा हय आं येता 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 मॅरिशन येता मागीर बाब येता बाब ईच येता ईच येयली कितें पडा हेमा इच येयली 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 येता देवान असो पडटा समान चेल तेंगेली येयलो खूंय आ रे येयना तें आं येचे देंवले देंवले मॅरिस्टान देंवलो सगळे येयले हॅरन येयलो हॅरन हॅरन ते सगळे ए हॅरा हॅरा हलो काटा राजा आं ओके ओके आं ती व्हडली आहा न्हू हॅरन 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 गेलो चल मागीर या मरे चरा तूं येता म्हाका जातीको पावपाक आं तूं येता मरे येर पडा येतलो तूं कितें डीजे जावन गेल्लो कितें रे आं चल मागीर बरी करून मागीर ओके गॉड ब्लॅस यू तुमकां सगळ्यांक आनी मेळ्या हो लास्ट व्हिडियो म्हगेलो गोंया आनी आतां मेळ्या आमी हूंय बोटीचेर टॅरॅक्टर